शीतळ घेऊया मात्या, फुलांच्या वांगडा दोलिया वाऱ्यार लारा. भाच्यात एकशे सवण्यांचो गोडे, पियाकूय गावली गितां आमच्या सुरात. सगळ्यांचे राती ला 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 ला. हातात घालून हात नाचूया गाऊया मुक्ताच्या मधुर तालात, मुक्ताच्या मधुर तालात, मुक्ताच्या मधुर तालात. शेवटी मोगरिया बोली, मागे बाये नाच गे बाये, जांभळा पिकीचा कुलताळे, बस गे बाये दोन गे बाये. शेवटी मोगरिया बोली, बस गे बाये दोन गे बाये. बाया करा
नमस्कार. कोकणी भाषा मंडळ संचालित रवींद्र केळकर ज्ञान मंदिर तुमचे मुखार सादर करता ॲडव्होकेट उदय भेंब्रे हांचे जिवीत वावर आणि साहित्याचे आधारित एक सांस्कृतिक कार्यावळ. चला तर आम्ही सगळीच मिळून मनवूया. उदय बाप कर्तुबी जिविताचा उत्सव. चलात तर या उदय बाबाच्या घरा जाणून घेवंक तांच्याच कडच्यान तांचे वावर आणि त्यांच्या मनातल्या भावना. संध्याचे राती माडाच्या सावळे सारेल्या सोबीत मांडा हातात घालून हात नाचूया गाऊया सुंडाच्या मधुर ताला. संध्याचे राती माडाच्या सावळे सारेल्या सोबीत मांडा हातात घालून हात नाचूया गाऊया सुंडाच्या मधुर ताला.
स्वातंत्र्याचो आयला काळ स्वातंत्र्याचो आयला काळ चढला बावटो घराघरात उजवाड नवो आयला म्हज्या घरात अंधकार म्हज्या घरात कितली तपा देखली पापा घेतलो मार पेटले फार कितली तपा देखली पापा घेतलो मार पेटले फार रक्त प्रेम जळले म्हज्या घरात संसाराचे तोडून पास कितले जाले हद्देपार संसाराचे तोडून पास कितले जाले हद्देपार तीच तांच्या फांकणे तरी म्हज्या घरात अंधकार म्हज्या घरात फोडून म्हज्या देवा मूर्त देवचारांनी घेतला भार फोडून म्हज्या देवा मूर्त देवचारांनी घेतला भार चंद्र सूर्या गिराण देखून म्हज्या घरात अंधकार चंद्र सूर्य गिराण देखून म्हज्या घरात अंधकार आज कोम्या धपलो तरी उजवाडटले फात्या पारार आज कोम्या धपलो तरी उजवाडटले फात्या पारार सूर्य चंद्र येतलो लासूंक म्हज्या घरात अंधकार सूर्य चंद्र येतलो लासूंक म्हज्या घरात अंधकार म्हज्या घरात अंधकार म्हज्या घरात अंधकार जयबाब, तुम्ही मुंबई आकाशवाणीत काम केला गीतकार म्हणून कवी म्हणून, तर त्यो याद्यो कशी आशिल्ल्यो तुमचे? आकाशवाणीचेर हांव पावलो तो अपघातान. म्हाका नोकरेची गरज आशिल्ली कित्याक शिक्षण फुडें व्हरपाचें आशिल्लें आनीक तेन्ना कळ्ळें की आकाशवाणीच्या कोंकणी विभागांत एक जागो आसा स्टाफ आर्टिस्टाचो. हांवें अर्ज केलो आनीक त्या अर्जा प्रमाणे म्हाका तांणी घेतलो. एक अडचण हांवें म्हजी सुरवातीकच सांगली की हांव BSc करतां आनी ताका लागून म्हाका दिसाची प्रॅक्टिकल्स करची पडटली. तेन्ना म्हाका तांणी सांगलें की कोंकणी कार्यावळ सकाळची अर्दवर रातची अर्दवर मदले काळांत तूं मेकळो उरतलो तुज्यान तें करूं जाता आनी म्हणून हांवें ती नोकरी घेतली. पूण घडलें अशें की मागीर अधिकारी बदल्लो आनी त्या अधिकाऱ्यान म्हाका क्लार्काचें काम दिलें जें दिसभर करपाचें. म्हणटकच म्हजें शिक्षण आडखळ्ळें. प्रॅक्टिकल जायनात म्हणटकच BSc जावंक पावली ना. पूण दुसरे तरेन एक फायदो जालो तो असो की आकाशवाणीचेर म्हजी आवड म्हणून क्लॅरिकल काम जें कितें आशिल्लें तें तर हांव करीच कित्याक ती जबाबदारी आशिल्ली. पूण त्या भायर गितां लागलीं. संगीत विभागान मागलें गीत जाल्यार गीत बरोवन दिलें. श्रुतिका बरोवची पडली जाल्यार श्रुतिका बरयली. केन्नाय टॉक दिवची पडले जाल्यार टॉक दिलें. अशे रितीन केन्नाय रिकॉर्डिंग करपाचो मनीस पावलो ना जाल्यार रिकॉर्डिंग केलें. आनी खबरो हो एक वेगळोच विभाग आशिल्लो. त्या खातीर वेगळेच लोक आशिल्ले. 10 मिनटां खबरो आसताल्यो. केन्ना केन्नाय तांचे मदलो कोणूय पावना अशें जालें जाल्यार तें काम म्हाका सांगताले आनी तें काम इतलें कठीण आशिल्लें की फांतोडेर येवप, आपणेच संपादन करप, सगळ्या एका मनशान सगळ्या खबरांचें संपादन करप, ताजे कोंकणी अणकार करप आनी मागीर तो दिस्त वेळार वचून वाचप. म्हणजे हे खूब टेन्शनाचें काम आशिल्लें. पूण हांव तें आवडीन करी कित्याक हे सगळें करपाक म्हाका एक आवड दिसताली. आनीक कोणाकय दिसूं येता की रेडिओचेर दिसपट्टें एकाच तरेचें काम तेच प्रोग्राम म्हणटकच वाज येवपाचो कोणाकय. पूण ना, आमी एक पळयलें की वेगळे वेगळे मनीस येतात, वेगळे वेगळे कलाकार येतात, वेगळी वेगळी कला दिश्टी पडटा आनी वेगळे वेगळे तरांचे प्रयोग जातात. ताका लागून वाज येनाशिल्लो. दिसपट्टें नवें कितें कितें तरी घडटालें आनी तें बरें दिसतालें. आनी थंय हांव खूब शिकलोय बी ते नदरेन. रिकॉर्डिंग कशें करतात, चाली कश्यो लायतात, आर्टिस्ट आनी संगीत दिग्दर्शक म्हऱ्यांत बसून रिहर्सल्स कश्यो घेतात, हें सगळें त्या काळांत समजलें. आनीक गजाल एक सांगपाचें म्हणजे जी म्हाका अभिमानाची की ज्या राती
भारतीय फौजो गोंय मुक्त करपाक भितर सरल्यो ताजे दुसरे दीस सकाळचें खबरांपत्र हांवें करपाचें आशिल्लें आनी ह्यो फौजो भारतीय फौज गोंयांत भितर सरली ही खबर सांगपाची संद म्हाका त्या दिसा मेळ्ळी. हसूया नाचूया खेळूया गुथूया माळ सपनांची. हसूया नाचूया खेळूया गुथूया माळ सपनांची. आम्ही किरणा सूर्याची आम्ही धारा दर्याची. आम्ही धारा दर्याची. हसूया नाचूया खेळूया गुथूया माळ सपनांची. आम्ही किरणा सूर्याची आम्ही धारा दर्याची. आम्ही धारा दर्याची. रात कितली या सुकाळखी काजुले जाऊया काजुले जाऊया. लिकी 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 जादू आमचो चान्ने शिवरूया चान्ने शिवरूया. रुखा रुखाची ओढवतो माल नवलांची. हसूया नाचूया खेळूया गुथूया माळ सपनांची. आम्ही किरणा सूर्याची आम्ही धारा दर्याची. आम्ही धारा दर्याची. इंद्रधनुच्या रंगात रंगून पिसोळी जाऊया पिसोळी जाऊया. फुला फुलाची वसंतांची दुस्त करूया दुस्त करूया. दाखवूया भावाने परमा देऊया रीत इष्टांची. हसूया नाचूया खेळूया गुथूया माळ सपनांची. आम्ही किरणा सूर्याची आम्ही धारा दर्याची. आम्ही धारा दर्याची. हवी सुचेले सांदूक मनातले पाखाटे लावया पाखाटे लावया. दूध गंगेतल्या गिऱ्या गिऱ्याचेर बावटो आमचो थीर रोमुया. मोग गाठूया मनशा मदल्या मायेची शांतीची. हसूया नाचूया खेळूया गुथूया माळ सपनांची. हसूया नाचूया खेळूया गुथूया माळ सपनांची. आम्ही किरणा सूर्याची आम्ही धारा दर्याची. आम्ही धारा दर्याची. आम्ही धारा दर्याची. आम्ही धारा दर्याची. पर्व उदयबाबाच्या साहित्यीक प्रतिभेची वळख कर्णाच्या जल्माकडेन शास्त्रीय नदरेन पळोवपाचो एक यत्न. सुमार 50 वर्सां पयलीं आकाशवाणीचेर काम करतना उदयबाबांनी श्रुतिका म्हूण रचिल्ली आनी फुडें विस्तारत वचत कर्णपर्व ह्या नाट्यरुपांत उजवाडाक आयिल्ली ही संहिता. झूज थांबोवचे खातीर कृष्णान केल्ले प्रामाणीक यत्न ते यत्नाचोच एक भाग म्हणून कृष्णान दुर्योधनाक पांडवां खातीर केल्ली फकत एका गांवाची मागणी आनी दुर्योधनान दाखयल्लो अहंकार त्याच देखाव्यांतलो एक ल्हानसोच अंश उदयबाबाचें
संवाद कौशल्य दाखोवपाचो हो एक ल्हानसोच यत्न. दुर्योधना, हस्तिनापुरातले शिवासन ताणें मागून पांडवाक तुजो दुस्वास. तू तुझे राज उपाट भोग, पूण जे कप्तान मेळयला ते तांचे स्वाधीन, तांचे बरेपण घे. पांडव तुझे भाव, दुस्मान न्हय. तांच्या बरेपणाची म्हाका गरज ना. ते तुकाच मेळू. तुझे भक्त न्हय ते. तू तांचो पाको घेतलोच. पक्षपात आसा ते समेट कसो जातलो. तुझ्या मनान हांव अधर्मी, सगळे कौरव दुष्ट म्हणटकच ह्या अधर्मी कौरवांची आणि धर्माचरपी तुझ्या पांडवांची इश्टागत कशी जातली. तू समजिकायेन वागशी जाल्यार जावं येता. तेच खातीर म्हजो प्रयत्न. तू कोणाच्या नाड्यार उठटा हेंवूय हांव जाणा. विचार करून पळय, पूण विचार करून पळय, जे तू युद्धांतल्यान मेळोवंक सोदता तें तुका मेळचें ना. दुर्योधना, युद्धांतल्यान जे तू जैत मेळयतलो तातूंत कांयच अर्थ ना. जैत तुजें आसूं वा पांडवाचें, त्या रक्तांतल्यान न्हंयेंतल्यान मरणाच्या फाटीर बसून अशें उफेत येतलें. तूं तुजे इश्ट, तुजे भाव, तुजे गुरू हांचो संवार जावन जे तू जैत मेळयतलो तें तू सूख भोगूंक पावता. ताका उपाय ना. युद्धाच्या परिणामा भिवन फाटी सरप ही एक क्षत्रियाची, हे क्षत्रियांक सोबना, कशेंच सोबना. सोबना आनी परंपरा. अरे, राज्याच्या इल्ल्याशा कुडक्या खातीर भावांच्यो तकल्यो मारप ही क्षत्रियांची परंपरा न्हय. युद्ध करप आसता तें अन्यायाचेर जैत मेळोवपा खातीर, दुश्टाक ना करून सवस्तकायेक नोंदोवपा खातीर. युद्ध करप क्षत्रियांचो धर्म, तशें युद्ध टाळप होय क्षत्रियांचो. पळय, पांडवांक अर्द गांव नाका, 5 गांव मेळत जाल्यार सुद्दां ते समाधान मानता. पूण म्हाका तातूंत समाधान ना. 5 गांवांत जर तुका समाधान ना जाल्यार एका गांवांत सुद्दां ते समाधान मानता. धृतराष्ट्र महाराजांच्या सावळेत ते कशेय रावता. हांवें आदी सांगला आनी परते तेच सांगता. सुयेच्या अग्राचेर मेळत इतकी भूंय पांडवांक मेळची ना, केन्नाच मेळची ना. गोंयकार भावा, हालोवचो आसा दोंगर केदो, गेला तो न्हय वेळ थोडो. उरला तोय धांवता पळय वाऱ्याचो रे करून घोडो. पांगरून कित्या बसला राया, देवान दिल्ले पांय हात. दुसऱ्याचेर विस्वासून करून आपलो घेवशी घात. अंतस्कर्ण धगधगता काळजाचेर ओडटात बरे. समज नाशिल्ले जिते आसून मसणांतले रे जाल्यात चिरे. जाणा हांव गोळयो खावन सगळें तुजें रगताटलें. उमत्या कळशार उदक न्हय तें, गाबणें तुजें भुंयेन चाटलें. हाजे फुडें जल्म घेतले जे जे पूत हे भुंयेंत, त्या रक्ताचो थेंब तरी मेळटलो तांचे शिरेचेर. रक्त ना शिजय मांस, वाड पानां ओत शितां, हाडांचे करून शस्त्रविरां, मारून जमिल्ली वडे गुटां. तेन्ना सुट्टली माय भूंय, जल्मा घालून स्वतंत्रतायेक. सर्ग उरतलो 2 बोटां, शीम खंयची उगडो. धन्य जावन म्हणशी तूं सत्य केन्ना मरना. पूण आपूण मेल्या बगर भावा, सर्ग कोणाक दिसना. सर्ग कोणाक दिसना. आता आयज जर आमी गोंयकार म्हणून मिरयतात जाल्यार तातूंत जन्मत कौल म्हणल्यारच ओपिनियन पोल हाचे खूब व्हडलें म्हत्व आसा. उदय बाब, तुमी जन्मत कौलाच्या इतिहासांतले एक म्हत्वाचे गडे. त्या इतिहासा बद्दल तुमी आमकां थोड्यात कितें सांगशात?
पण गोंयचेर एक संकट आयलां. अशा वेळार हांव मुंबय आकाशवाणीचेर काम करून फायदो कितें? गोंयचे वेले संकट पयलीं ना करूंक जाय आनी ते खातीर हांवें निर्णय घेतलो की आकाशवाणीचो राजिनामो दिवचो आनी गोंयांत येवचें. आनी त्या प्रमाणे हांवें ऑगस्ट म्हयन्यांत राजिनामो दिलो 1963 आनी मडगांवां आयलो. तेन्ना हांव आयलो तेन्ना सगळी तयारी जाल्ली आसा आनीक राष्ट्रमताचे ट्रायल अंक सुरू आसा. 1 सप्टेंबर 1963 दिसा राष्ट्रमत सुरू जालें आनी मागीर ओपिनियन पोला खातीर जें जें कितें करूंक जाय आशिल्लें तें करपा कडेन आमचे प्रयत्न सुरू जाले. म्हणजे एका वटेन तो विशय राष्ट्रमतांतल्यान मांडप, पूण केवळ पत्रकारिता आमकां पावची ना हेंय आमकां कळ्ळें की लोकां मदीं वचूंक जाय, लोकांक हो विशय पटोवन दिवंक जाय आनी त्या खातीर फक्त राष्ट्रमत पावचें ना. दुसरें राष्ट्रमत मराठी भाशेन चलतालें म्हण ताका लागून आमच्या क्रिस्तांव भावा मेरेन तें व्हडलेशें पावनाशिल्लें. म्हणटा थंय वचपाची गरज आशिल्ली आनी म्हणून एका वटेन पत्रकारिता करप. म्हजेर एक काम सोंपयिल्लें तें ब्रह्मास्त्र हें सदर बरोवपाचें. हें सदर सोमार ते शेनवार मेरेन सप्तकांतल्यान 6 दीस बरोवचें पडटालें. म्हणटा सकाळचें तें बरोवप, मागीर सांजवेळा वेगळे वेगळे कडेन सभा घेवप आनी परत येवन रातचे राष्ट्रमतांत काम करून 2 वर राती न्हिदूंक वचप असो आमचो कार्यक्रम जाल्लो. पूण ओपिनियन पोल हो तेन्ना ठरोवंक नाशिल्लो. तो ठरलो 1966 आनी त्या निमाण्या 2-3 म्हयन्यांनी आकांताचो प्रचार जालो आनी त्या प्रचारा खातीर खूब धांवपळ करची पडली. वेगळे वेगळे कडेन सभा जावपाक लागल्यो, तरेतरेन सभा जावपाक लागल्यो, वेगळ्या वेगळ्या पक्षाच्यो. कांय कडेन लोकच आपोवंक लागले आनीक त्यो सभा जावंक लागल्यो आनी त्यो तिळसांच्यो केन्ना केन्नाय रातच्योय जाताल्यो. उसगांवची एक सभा 11 वर राती जाल्ली, काकोडेची एक सभा रातचे 8 वरांचेर जाल्ली. अशे रितीन दीसभर ह्या कामात घुस्पून उरताले, दुसरें आनी कांय काम करूंक मेळनाशिल्लें. आनी अशे रितीन ओपिनियन पोलाचे एक दीस मदीं कांय नासता प्रचार, तो दीस सोडलो जाल्यार ताज्या आदले दिसा मेरेन हें काम चल्लें. निमाणी सभा म्हजी वास्को जाली आनी ती दनपारची जाली आनीक तेन्ना मागीर प्रचार थांबलो. आनीक ताका लागून हो जो काळ आसा 1963 तो 1967 जानेवारी हो काळ एका नदरेन टेन्शनाचो, एका नदरेन कामाचो आनी एका नदरेन हुस्क्याचो. कारण निकाल कितें लागतलो हें कोणाकच कळनाशिल्लें आनीक म्हणून ताजे विशींची उत्सुकताय वाडत वताली. विसरले याद करून लजवू नका लजवू
उदयका राजभास आंदोलन तुम्ही आपल्या डोळ्यांनी प्रत्यक्ष पळयला आयकला आयकून ताचे बद्दल आमकां अशी माहिती 1985 वर्सा विधानसभेत लुइजीन फालेरो हांची विधेयक भायर उडयतकच कोंकणीच्या वावुरप्यांक लेखकांक कलाकारांक तो अपमान जाल्ले भशेन दिसलो. पूण फुडाकार घेतलो तो बाबली नायक हांणी. पयलीं तो म्हाका येवन मेळ्ळो आनीक म्हाका म्हणूंक लागलो की आमी ह्या विशयाचेर ओगी रावंक जायना. आमचो निशेध कशाय पद्दतीन आमी दाखोवंक जाय. आनीक तो आनीकय लोकांक मेळ्ळो मागीर आनी सगळ्यांनी सहकार्य दिता म्हणपाचें सांगतकच एक मोर्चो काडलो पणजेंत. आनीक अजाप म्हळ्यार त्या वेळार कार्यकर्ते, कलाकार, साहित्यीक मेळून सुमार 2,500 लोक जमले खूब थोड्या वेळा भितर. म्हजो रोल तेन्ना 2 तरांचो जालो. हांव विधानसभेंत आसा आमदार म्हणून, अपक्ष आमदार म्हणून, आनी त्याच बरोबर कोंकणींतलो एक कार्यकर्तो. म्हणटकच तो मोर्चो येता म्हणून कळटकच हांव आनी लुइजीन बाब विधानसभेंतल्यान भायर सरले कित्याक अधिवेशन चालू आशिल्लें आनी थंय गेले. थंय वतकच मोर्चांत जे लोक आयिल्ले तातूंतले कांय जाणांनी पोलीस कॉर्डन मोडपाचो प्रयत्न केलो आनीक खरेपणी तो मोडलोय बी. ताका लागून सगल्यांक धरले, आमकांय बी धरले आनी सगल्यांक आल्तिनेचेर व्हेले, नांव बरोवन घेतलें आनी मागीर सोडून दिले. अशी सुरवात जाली. आनी मागीर तातूंतल्यान विचार आयलो की हें परत निशेध करून थांबून उपयोग ना. हें आंदोलन फुडें व्हरपाची गरज आसा कित्याक आमकां तो कायदो जाय. आनी म्हणून कोंकणी प्रजेचो आवाज ही संघटना घडली आनी पुंडलीक बाब नायक तिचे निमंत्रक जाले. तिच्या कोर कमिटीचो हांव एक वांगडी. जितले निर्णय कोंकणी प्रजेचो आवाज घेताली ते संघटनेच्या प्रत्येक बसकेंत कार्यावळींत म्हजो सहभाग आसतालो. आनी मागीर थंयच्यान तें आंदोलन सुरू जालें आनी आंदोलनांत मागीर सभा, मोर्चा ह्यो सगळ्यो गजाली आयल्यो. सभेंत उलोवप जाताले आनीक जितले म्हणून कार्यावळी ठरयल्यो कोंकणी प्रजेचो आवाजान तितल्याय कार्यावळींनी वांटो घेवप जालो. हें आंदोलन सुमार 1986 वर्स सोंपच्या आदीं थांबलें कित्याक सरकारान आपलें अधिकृत विधेयक मांडलें. म्हणजे आंदोलनाच्या प्रभावांतल्यान सरकारान तें विधेयक मांडलें आनीक तें इंट्रोड्यूस जालें. ताजेर चर्चा मात फुडल्या अधिवेशनांत उरली. तें अधिवेशन 1987 वर्सा जालें आनी 4 फेब्रुवारीक चर्चेक आयलें तें विधेयक आनीक पास जालें.
आमची पाच विचार रणपोटी बना हात पाय जरी बांधून घाले तर उसळती मैत्री मना धरतरी आमची सृष्ट आहे आमची पाच विचार रणपोटी बना हात पाय जरी बांधून घाले तर उसळती मैत्री मना वेगळ्या मनाच्या उल्हासाचे माटव आता सजय सजय वेगळ्या मनाच्या उल्हासाचे माटव आता सजय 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 काची याद जागो ढोल ताशे बडे बडे ढोल ताशे बडे बडे ढोल ताशे बडे बडे सूर्य आमचो चंद्रिम आमचो कोर्सा आमची गिरावळी लांब पाखा उड उड वयर फोड दिसाच्यो नाळीर नाळी सूर्य आमचो चंद्रिम आमचो कोर्सा आमची गिरावळी लांब पाखा उड उड वयर फोड दिसाच्यो नाळीर नाळी अंतराळातल्या नक्षत्रांचो पाऊस आता झडय झडय अंतराळातल्या नक्षत्रांचो पाऊस आता झडय झडय सजय ताची याद जागो ढोल ताशे बडे बडे ढोल ताशे बडे बडे ढोल ताशे बडे बडे हजार जैता जोडून आयले उत्सव आता मनाय मनाय सजय ताची याद जागो ढोल ताशे बडे बडे ढोल ताशे बडे बडे ढोल ताशे बडे बडे ओपिनियन पोलाची खबरो जर मी उलयली न्ही ताजो प्रचाराचो निमाणो दीस आशिल्लो 14 जानेवारी 1967 कारण 16 तारखेक मतदान जालां प्रचार निम्मणी सभा प्रचारांतली वास्को जाल्ली आनी त्या वेळार वास्कोंतल्या सगळ्या लोकांनी वासुदेव बाब साळगांवकार हांच्या हातान हे म्हाका प्रेजेंट केल्लें. The gallant Mr. Uday Bhemre for his worthy and invaluable contribution for the welfare of this territory and well wishes. 14 January 1967. उदय बाबान कर्णाच्या जल्माक दिल्लो शास्त्रीय दृष्टिकोन ह्या नाटकांतलो कृष्ण आनी कर्णाचो हो देखाव ताचो एक ल्हानसोच अंश. हो संवाद म्हळ्यार कृष्णाची शिश्टाय ताची बुद्धीक तांक आनी कर्णाची इश्टनिश्टा हांची सोबीत बरी देख. कृष्णा फाल्यां तुका तुज्या रक्ताच्या भावाचेर बाण सोडचें पडलें. तुज्या भावाच्या कवळ्या पुताचें रगत व्हांवचें पडलें. तुज्या मामाच्या गोमटेर खडगां हाडचें पडलें जाल्यार तातूंत तूं धर्म मानतलो. कृष्णा जे घडचें ना तें घडटलें अशें धरून विचार करपान कसलो अर्थ? तुका विचारता. दुर्योधनाच्या जाग्यार तूं आशिल्लो आनी जमनीच्या इल्ल्याशा कुडक्या खातीर जर तुज्या भावा कडेन तंट आशिल्लो जाल्यार युद्धाचोच मार्ग पत्करून तूं तांची रक्त व्हांवयतलो आशिल्लो. युद्ध होच तुज्या अंतस्करणांतलो उमाळो आसतलो आशिल्लो. ह्या जाग्यार हांव आशिल्लो जाल्यार कितें करपाचो
हाचो विचार करून कितें उपेग आसा? आयज दुर्योधनाच्या जाग्यार दुर्योधनच उबो आसा, हे सत्य, आणि हे सत्य विसरून कशें जावये? तशें नाही कळना. दुर्योधन ज्या जाग्यार उबो आसा त्या जाग्या परस कठीण सुवातेर तूं उबो आसा. म्हणजे दुर्योधनाक बापोल भावांच्या आड युद्ध करपाची खुमखुमी लागले. तुका मात तुज्या खाशेल्या भावाचे शस्त्र चलोवचे पडटले, ताज्या संततीचे रगत व्हांवचे पडटले, आणि कोण जाणा तुज्याच हातांनी मरण आयिल्लें तुज्या दोळ्यांनी तुका पळोवचें पडटलें. कृष्णा, तुजें हें कुवाडेचें उलोवप म्हाका समजना. तूं कितें सांगूंक सोदता? हांव हेंच सांगूंक सोदता. ज्या आवयच्या कुसव्यात तुजो जल्म जालो त्याच आवयच्या कुसव्यात जल्माक आयिल्ल्या तुज्या भावाच्या आड तूं युद्धाक उबो रावतलो. कृष्णा, अरे तुजें हें कुवाडेचें उलोवपान म्हजो मनाचो गोंदळ वाडतच चल्ला. तूं कितें सांगूंक सोदता? सरळ सरळ कित्याक सांगिना? अशें सांगू तुका. दुर्योधनाचो इश्ट ह्या नात्यान तुवें जांकां आपले दुस्मान मानल्यात ते तुजे भाव, खाशेले भाव. ज्या आवयच्या कुसव्यांत अर्जुन, भीम, युधिष्ठिरान जल्म दिलो तूं तिचो पूत. राजमाता कुंतीचो तूं व्हडलो पूत. तूं पयलो पांडव. कृष्ण, हसूं नाका. हे लिपून उरिल्लें सत्य आज हांवें तुज्या मुखार उक्तें केलां. हे सत्य हांव जाणा तुका हें पटचें ना म्हणून. अरे कृष्णा, कशें पटचें, कशें खरें दिसता? सूत पूत म्हणून ह्या संवसारान म्हाका हिणसायलो. हांव कोण ह्या प्रश्नाची जाप सोदपा खातीर म्हजें मन तळपलें आणि अखेर करपलें. आयज तूं ह्याच प्रश्नाची जाप दिवपाक हांव आयला. जर तुका म्हजेर विश्वास आसत. तशें न्ही कृष्णा, म्हाका तुजेर पुराय विश्वास आसा. तुज्या दर एका उतराचेर म्हजो विश्वास आसा, आणि तूं सांगता म्हणूनच हांव हें करीन. तरी पूण दुबाव येता. तुजी चूक. कांय सत्याच इतली विचित्र असतात जी विचित्र वेळारच उक्ती जातात. तुज्या जल्माचे सत्य. कुंतीन तुका आंकवारपणात जल्म दिलो, आणि भयान तुका ती सोडून गेली. कोणाचोच विश्वास बसचो न्ही इतलो पयस. ह्या संवसारा कडल्यान सूत पूत म्हणून हिणसावन घेवचे इतलो पयस. आवय लागीं आसूनय पूत म्हणून सांगूंक शकना कृष्णा. इतलो पयस रे, इतलो पयस. कृष्णा, पावस आहे. आणि सृष्ट झाली मकट. आचवण इसली शालू. पोलको घालो पोपटी. पाचवोच भरलो चुडो आणि पाचवी माळी फाती. पावस आयलो आणि सृष्ट जाली पाचवी. दोगांय सजली, दोगांय रमली, दोगांय सोंपली. हांव आयला, तूं पाचवें जायना कित्याक? सृष्ट खंयच अडली ना.
तुकाच पापया मृत कित्याक. चान्न्याचे राती हे गीत एक कोंकणी लोकगीत अशें वळखतात. तर ताच्या फाटली निर्मितीची काणी तुम्ही आमकां सांगशात? हांव मुंबय आकाशवाणीच्या कोंकणी विभागांत सुमार 4 वर्सां काम केलां आनी थंय कोंकणी कार्यावळ सकाळीं अर्दवर सांजची अर्दवर जाताली आनी त्या अर्दवरांत 10 मिनटां खबरो आसताल्यो आनी 10 मिनटां नाटक नाजाल्यार संगीत. त्या संगितांत जेन्ना कांत्र लायताले तेन्ना हिंदू आयकुप्याचे फोन येताले की हें कितें लायलां, हें आमकां आवडना, हें बदलात म्हणून. आनी जेन्ना हिंदुस्तानी पद्दतीचीं गितां लायताले तेन्ना क्रिस्तांवाचे फोन येताले की हें कितें लायलां, हें मराठी लायलां, हें कोंकणी दिसना म्हणून आमकां. तो विचार जालो परत आमचो की आमकां अशें संगीत आनी अशें नाटक जाय की जें गोंयांत जे जे समाज रावतात, हिंदू, क्रिस्तांव, मुसलमान आनी दुसरे, तांकां सगल्यांक एकठांय बसून पळोवंक किंवा आयकूंक मेळूंक जाय. आनीक पूण मुंबय आसतना कांय घडलें ना. मागीर हांगा राष्ट्रमत सुरू जाता आनी तातूंत काम करूंक जाय म्हणून हांव आकाशवाणी सोडून आयलो. पूण येतना तो विचार घेवन आयलो. आमी हांगा प्रॅक्टीस सुरू करता कायद्याची. हांव जांबावलेच्यान येतालो बसीन. येतना दोनूय वटेनी बरी 5वी 4 शेतां दिश्टी पडटालीं आनी ताजे रंग बदलत वताले पिको म्हणसर. तो विचार हळू घोळत गेलो आनी तातूंतल्यान हें गीत जालें. हांवें सांगलो त्या प्रमाणे म्हजी पद्दत खंयचेय गीत रचतना म्हजी म्हणून एक ताका चाल लावप. ताका लागून मिटर जुळटा आनी दुसरी खंयचीय चाल लायली जाल्यारय उतरांची ओडाताण जायना. देखून हांव म्हजी म्हणून एक चाल लायता आनी गीत रचता. आनी ह्या गिता फाटली फाटभूंय हांवें सांगल्या. आनी ते नदरेन सोंपी उतरां, सोंपी चाल जी कोणाच्याय तोंडार बसची अशी हांवें रचली ती आजूय ती चालू आसा. ती अशी: चान्न्याचे राती माडांचे सावळे सारयल्ल्या सोबीत मांडार, हातांत घालून हात नाचूया गावया घुमटाच्या मधुर तालार. चान्न्याचे राती माडांचे सावळे सारयल्ल्या सोबीत मांडार. चान्न्याचे राती माडांचे सावळे सारिल्ल्या सोबीत मांडार, हातात घालून हात नाचूया गावया घुमटाच्या मधुर तालार. चान्न्याचे राती माडांचे सावळे सारयल्ल्या सोबीत मांडार, हातात घालून हात नाचूया गावया घुमटाच्या मधुर तालार. किरणा चंद्राची शीतळ घेऊया माथ्यार, फुलांच्या वांगडा धोलिया वाऱ्या लहारार. किरणा चंद्राची शीतळ घेऊया माथ्यार, फुलांच्या वांगडा धुळया वाऱ्या लहारार. रुखाचे तेंगशेर शेवण्याचो घोटे, पिलांकूय गावदी गीता आमच्या सुरार. चान्न्याचे राती माडांचे सावळे सारयल्ल्या सोबीत मांडार,
हातात घालून हात नाचूया गाऊया घुमटाच्या मधुर तालावर उतरा मोतियाची शिपया पिकाळ शेतात कोशेचे रोपले रोया पोर सांभाळ्यात उतरा मोतियाची शिपया पिकाळ शेतात कोशेचे रोपल्या रोया पोर सांभाळ्यात सुकण्याची भिरी मातली भोवळ रातली शेता फाटा बसून रुखा चान्याचे राती माडांचे सावळे सारेल्या चोबीत माणार हातात घालून हात नाचूया गाऊया घुमटाच्या मधुर तालावर हायसाची जोडी कशी पेवया तळ्यात सपना जिणेची चोव्या मळबा डोळ्यात हायसाची जोडी कशी पिवला तळ्यात सपना जिणेची चोया मळबा डोळ्यात जीविताची री माणसुकेचे गी गाऊन जागोव्या संसार फाट्या पारार चांदण्याचे राती ही माडाचे सावळे सारल्या सोबीत म्हणा हातात घालून हात नाचूया गाऊया मुक्ताच्या मधुर तालावर चांदण्याचे राती माडांचे सावळे सारेल्या सोबीत मानार हातात घालून हात नाचूया गाऊया घुमटाच्या मधुर तालावर घुमटाच्या मधुर तालावर घुमटाच्या मधुर तालावर घुमटाच्या मधुर तालावर फुडें बाय फ्लोरायज तुमकां तुमचे लायक बद्दल कितें एक्सप्रेस करपा आसा कितें एटीट्यूड एक्सप्रेस करपा आसा तर तुमी ते एका लँग्वेज करतलो म्हजे सारके मनशाच्या संवसारांत बायल म्हणून कोणें येवप म्हणजे तें इल्लेशें कठीण काम म्हज्याच न्ही म्हजे सारके म्हणाले म्हणजे आनीकय लोक आसात तशे की तुका खूब त्याग करचो पडटा कश्ट घेवचे पडटात खूब पेशन्स काडचे पडटा आनीक तें किशोरीन भोव बरे तरेन केलां कारण कोंकणी भाशा मंडळांत हांव अध्यक्ष आसतना जी कला अकादमीची नाटक स्पर्धा जायनाशिल्ली ती जावची म्हणून मंडळान प्रयत्न केल्ल्यान सुरू जाली कोंकणी 5 एंट्री जायनाशिल्ल्यो मंडळान फुडाकार घेतिल्ल्यान ती जाली आनी तातूंत मंडळूय भाग घेताले आनी मंडळ भाग घेताले तेन्ना खंयचोच आवय बापूय आपले चलयेक धाडूंक तयार नासतालो काम करपाक हांव कांय कुटुंबां कडेन गेलो तेन्ना ताणें म्हाका कंडिशन घालें की तुवें तांकां व्हरूंक जाय आनी तुवें तांकां हें साय जातकच घरा कडेन पावोवंक जाय तरच धाडटा म्हणून बायलांची पात्र करतलो जाल्यार बायल जाय न्ही आनी कोण धाडूंक तयार ना आवय बापूय चलयांक आपल्या म्हणजे अशे वेळार हांवें मान्य केलें तें कंडिशन मान्य केलें आनी तें कंडिशन मान्य करतकच 12 एसाय सोंपतकच तांकां घरा कडेन पावोवन मागीर हांव घरा पावतालो तितले म्हणसर किशोरीक पेशन्स काडून रावचें पडटा अशें घडलां त्या म्हणजे हो एक प्रसंग कोंकणी भाशा मंडळाच्या वेळार मागीर तर कांय हेंच नाशिल्लें न्ही दिसभर तुगेलें आंदोलन म्हणटकच ताका आनी मागीर हें नासता कितें शिस्त नासता अमूक वेळार घरा पावतलो अमूक वेळार अमूक करतलो म्हणटकीर हें सगळें मागीर संवसार सगळो सांबाळचो पडटा कोणें बायल मनशान
घरकान्नीन, कित्याक घरकार भायर भोंवता म्हणटा घरकान्नीन तो संवसार सांबाळचो पडटा. तें काम सगळें किशोरीन इतलीं वर्सां आज पासून तें चालू आसा. जो कोण पब्लीक कार्यांत भाग घेता थंय तो संवसारा कडेन 100% लक्ष दिवंक पावना आनी अशे वेळार ताज्या कामाचो भार हो घरकान्नीचेर वता. म्हणजे तिजो भार डबल जाता. हें किशोरीच्या बाबतींत घडलां. आतां हें खंयची उतरांनी सांगप म्हणटा तें म्हाका कळना. थँक्यू म्हळ्यार तें सारकें जावचें ना. पूण ती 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 जी मनांतली भावना पळय आसा ती मनांतच दवरप चड बरी दिसता. सुखाची शीतळ सावळेची कांती सृष्टीची नवे भगलेची जशी अप्रूपाय उत्तावनाची तुझे उरुंदी सासाय कृपेची खोशेची नारा कर्णाक मारले उपरांत अर्जुनाची जाल्ली मनस्थिती, ताच्या मनाचो जाल्लो गोंधळ आनी कर्णपर्व नाटकाच्या निमण्या अध्यायाच्या निमणे कडेन अर्जुनाक मेळिल्ल्यो ताच्याच प्रस्नांच्यो सगळ्यो जापो. नाटक एके उंचायेचेर व्हरून प्रेक्षकांच्या मनार प्रभाव घालपाचे नदरेन, तांच्या मनाचो थाव घेवपाचे नदरेन उदय बाबांनी केल्लो यत्न पळोवया ह्या दृश्यांतल्यान.
कोणाचो पूत आणि कोण कोणाची मां, कोण कोणाचो पूत आणि कोण कोणाची मां, झूज पालोवच्या कूळ वाटावच्या केली कितली धिटाय, केली कितली धिटाय, कोण कोणाचो पूत आणि कोण कोणाची माय, झूज पालोवच्या कूळ वाटावच्या केली कितली धिटाय, केली कितली धिटाय, तरी चळ्ळें ना सोपून सोपुलें ना, तरी टळ्ळें ना सोपून सोपुलें ना, हत्येचे हे परिवार घडलें कितें तें कोणाक कळ्ळें ना, घडलें कितें तें कोणाक कळ्ळें ना, कुवाडेच हे परिवार, कुवाडेच हे परिवार, हे कण्व परिवार, हे कर्ण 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 परिवार. दासी, राजमातेक सांग भायर अर्जुन आनी कृष्ण आयल्यात. कृष्ण कित्याक म्हाका घेवन हांगा आयला? सांग कितें घडलां तें. कशें दाखोव हें तोंड मायेक. म्हज्या ह्या हातांनी केल्लें कर्तव्य खंयच्या तोंडान सांगू तिका? कितें घडलें हें? कितें घडलें? माये, माये म्हाका क्षमा कर. खूब मोठें पातक घडलां म्हज्या हातान. खूब मोठी चूक घडली म्हज्या हातान. म्हाका खरेंच पयलीं खबर नाशिल्लें. पयलीं खबर आशिल्लें जाल्यार युद्धाक उबोच रावचो नाशिल्लो. युद्धाक उबोच रावचो नाशिल्लो. असो पश्चाताप करपाक घडला तरी कितें? कशें सांगू माये? कितें सांगू? हांव सांगता. कौरवांच्या तिसऱ्या सेनापतीक कर्णाक मारून तुजो पराक्रमी पूत आज आशीर्वाद मागूंक आयला. आशीर्वाद? अरे कृष्णा, येतात तरी कशी ही उतरां तुज्या तोंडाक? आशीर्वाद? आशीर्वाद न्हय, हांव प्रायश्चित घेवंक आयला. माये, माये म्हाका क्षमा कर. म्हाका खरेंच खबर नाशिल्लें. हाणें पिसायलो म्हाका. हाणेंच फूक मारून पेटयलो म्हजो रागाचो उजो. देखून मारलो हांवें ताका रथाचें चक्कर वयर काडटना. माये, ह्या हातांची म्हाका लत दिसता. म्हज्या भावाचो हांव काळ थारलो. कसले हे युद्ध, कसलो संहार, कसले पातक हे. तुवें प्रायश्चित घेवपा सारकें कांयच करूंक. क्षत्रियाचो धर्म तुवें पाळा. कुरुक्षेत्राचेर म्हज्या पुतान आयज पराक्रम गाजयला. म्हाका अभिमान दिसता. दासी, बेगीन भितर वचून पंचारत पेटोवन घेवन यो. पंचारत? माये म्हाका? तूं हे भ्रमात बी उलयना मू? तुज्या पुताच्या कर्तुबान करपून तुजें काळीज कोळसो जावंक ना मू? माये, हांवें कर्णाक मारला. हांवें कर्णाक मारला. म्हणूनच तुजो अभिमान दिसता म्हाका. कर्णासारख्या वीरांचेर जैत जोडले तुवें. आता पांडवांची जैत पयस ना. तूच उलयता हे? कृष्णा भशेन तुज्याय मानेर युद्धाचेंच भूत वसूंक ना मू? त्या काळजांतली माया ममता आटूंक ना मू? हे तुजो एक पूत आयज ना जाला. तुज्याच दुसऱ्या पुतान ताका मारला. ताचें दुख्ख तुका ना? देवाच्या कृपेन तुज्या काळजाक भोगना? देवाच्या कृपेन म्हजे सगळे पूत बरे आसात. पराक्रम गाजयत आसात. तुवें पुरुषार्थ दाखयलो तो पळोवन संवसाराचे दोळे दिपकावतले. म्हजे दोळ्याच्यो वाती तुका ओवाळपाकूच रावताल्यो रे. माये, जो पूत गेल्ल्याची खंत तुज्या काळजाक भोगना?
कर्णाच्या मरणाचें दुःख तुका ना? अशें कितें उलयता पुता? कर्ण म्हजो पूत न्हय, कर्ण म्हजो कोणूच न्हय. माये उलय अर्जुना, थांबलो कित्याक? उलय. माये कर्ण तुजो कोणच न्हय? कोण? पूण कितें अर्जुना? सांग. युद्ध सुरू जावच्या पयलीं तू कर्णाक मेळूंक गेल्ली हें खरें? खरें तें. कर्णा कडेन तुवें आवयच्या नात्यान दान मागिल्लें हें खरें? तेंय खरें. आनी कर्णान तुका उतर दिल्लें हेंवूय खरें मो? हय, तेंय खरें. पूण तुका हें सगळें सांगलें कोणें? कर्णानच सांगलें म्हाका, जीव सोडचे पयलीं. आनी तुका एक निरोपूय दिला. निरोप? आनी म्हाका? हय. मायेक सांग, आपणें उतर पाळ्ळें. उतर पाळ्ळें. म्हजेच माणयेर प्राण सोडलो ताणें. माये, कर्णा कडेन दान मागूंक गेल्ली ती तूं आवय खरी? काय आज कर्णाक मारपी आपल्या पुताक पंचारत दाखोवन ओवाळूंक सोदतात ती तूं आवय खरी? दोनूय घडणुको सारक्योच खऱ्यो पुता. अशें कशें जावं येता? अशें कशें जावं येता न्हय, अशें जालें. तें बऱ्या खातीर म्हणून केल्लें, पूण म्हज्या पदरान मात अपेस पडलें. कलंक मात उरलो माथ्यार. कलंक? कसलो कलंक माये? आंकवार आवय म्हणून कर्णा म्हऱ्यांत वचपाचो, दान मागचे खातीर, ताका पूत मानून कुशीत घेवपाचो. कोणाच्या सांगण्यान केलें तुवें? कोणाच्या सांगण्यान केलें? ताण कांयच सांगूंक ना तुका? ताणें मागलें म्हजे कडेन, ताणें म्हळें म्हाका. म्हणजे कृष्णान हाडलो हो प्रसंग तुजेर? कृष्णा, अरे तुका जाय कितें? तुवें हें मांडलां कितें? हें युद्ध टाळ म्हणून आमी सगळ्यांनी तुजे कडेन मागिल्लें. तूं तें करतलो म्हणपाचो तुजेर भार घाल्लो. तें केलें ना तुवें. तुवेंच हाडलें हें युद्ध वो संहार. पिता महाग बाणांनी जर्जर करूंक लायलो. ताका मार म्हणून सांगतना तुज्या जिवाक कांयच भोगलें ना. आचार्यांक मारच्या खातीर अश्वत्थामा मेल्ल्याची वळ उठोवपाची तकली तुजीच. आनी आयज म्हज्या धनुश्यांतल्या बाणांतल्यान कर्णाचो प्राण घेतलो तोय तुवेंच. कित्याक करता तूं हें सगळें? कित्याक करता आमकां पापाचे धनी? कित्याक जाय तुका हें युद्ध वो संवार? आनी आयज मायेकय तेंच भोगूंक लायलें तुवें. तुवें लायलो तिका कलंक कृष्णा. तुवें फुलां पुजावंक गेल्ली हांव, फोटयेन काटेच घेवन आयली. धर्त गेलो म्हजो यत्न. दान मागलें हांवें कर्णा कडेन युद्ध टाळपाचें, आनी कर्णान घाली भीक तांच्या प्राणाची. तें उतर पाळ्ळें म्हणून सांगलें तेंच उतर. पूण कितें उपेग ताचो? जावपाचें तेंच जालें. युद्ध तळें ना, संवारूय तळो ना. कलंक मात उरलो माथ्यार. कलंक मात उरलो. भाई, कलंक तुका न्हय, कलंक म्हाका. म्हज्याच अपेसाचें फळ तें. म्हजेंच चुकलें. द्युतांत युधिष्ठिराचे पाशे उरफाटे पडले. ते निटायेर घालपाक हांव तुज्या आदारान दुसरें दूत घेवन म्हजेय पाशे उरफाटे पडले. हें सगळें तुका भोगचें पडलें माय. ताचें मोल भोगचें पडलें. म्हाका क्षमा कर माय, क्षमा कर. तू कश्टी जावं नाका. ती कांयच तू कोणाचीच ना. म्हजी जाल्या कृष्णा. हांव न्हय तें उलयलां. तुका विसरूनच उलयलां. माफ कर म्हाका. तें तूं विसर. तूं जें कितें उलयलां तें हांवें आयकूंकच ना. पूण एक लक्षांत दवर, तिसरें युद्ध कुरुक्षेत्राचेर सुरू आसा. तुज्या बुद्धीच्या आनी विश्वासाच्या बळाचेर. म्हणूनच हांवें कर्णाक मारूंक लायलो. आतां पाशे उरफाटे पडचे नात मो? ना कृष्णा, आतां पाशे उरफाटे पडचे नात. आते पंचारत पेटिल्लीच आसो. आशीर्वाद दी माये. चिरंजीव जायात, जैतिवंत जायात. हे कर्ण परिवार, हे कर्ण परिवार, हे
है कर्ण पर्वत, है कर्ण पर्वत। साळा रे या पोरसू तुझे गे या साळा रे या पोरसू तुझे गे या पावसांत लागे रावला तुका गे पावसांत लागे रावला तुका गे बेस्ट तुझे यो साळा रे यो पोरसू तुझे गे यो साळा रे यो पोरसू तुझे गे यो शेवती मोगरिया बोली माळगे बाय नाच गे बाय तांबडा पिकीचा खुंटाळयेर बस गे बाय धोल गे बाय शेवती मोगरिया बोली माळगे बाय नाच गे बाय तांबडा पिकीचा खुंटाळयेर बस गे बाय धोल गे बाय कळ्या कळ्या फुला फुला तुझेच पिशे लागला बाये तू बांध घुंगराया या साळा रे या पोरसू तुझे गे या साळा रे या पोरसू तुझे गे या पावसांत लागे रावला तुका गे पावसांत लागे रावला तुका गे हे बेस तुझे गे यो साळा रे यो पोरसू तुझे गे यो साळा रे यो पोरसू तुझे गे यो ला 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 उदय बाब, तुम्ही समतेचे पुरस्कर्ते आणि तुम्ही आमच्या जनरेशनाच्या भुरग्यांक आयज कितें सांगपाक सोदता? समता हो म्हजे नदरेन खूब म्हत्वाचो विशय, कारण आमच्या देशांत दुर्दैवान 150 वर्सां ब्रिटिशांनी राज्य केलें. ताजे पयलीं वेगळे वेगळे राजे आशिल्ले आनी त्या इतिहासाक लागून असमता म्हणटा ती किंवा विशमता खूब आसा, इनइक्वेलिटी खूब आसा. इनइक्वेलिटी तरांची आसा. इनइक्वेलिटी श्रीमंत गरिबाच्या बाबतींत आसा, इनइक्वेलिटी दादलो बायलांच्या संबंदी आसा, इनइक्वेलिटी जाती संबंदान आसा, इनइक्वेलिटी धर्मा संबंदान आसा. अश्यो साबार तरेच्यो डिस्पॅरिटीज म्हणटात तांकां, त्यो आमच्या देशांत खूब आसा. आनी म्हजे नदरेन एक मोठी चळवळ जावंक जाय की ही विशमता जाता तितली उणी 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 करून एक दीस ना करपाक. वेळ लागतलो पूण विशमता ना जातली तेन्नाच समता येतली.
अरे साईबा रे अरे साईबा रे अरे साईबा रे अरे साईबा रे अरे साईबा कोणे घाली नीळ अशी मळबाग कोणे घाली दर्या अरे साईबा कोणे घाली नीळ अशी मळबाग कोणे घाली दर्या कोणे भरली पाच अशी सैमाक पावला कणकणी हांवें न्हय गे सायबिणी सायबिणी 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 तुझ्या डोळ्यात तुली खोलाय तशी दर्या तुली निळाय तुझी हस्ती सुरूपाय तशी मळबा तुली सोबाय तुझ्या मनातुली पिसाय तुझ्या मनातुली पिसाय कोणी रचल्या ही काणी हांवें न्हय गे सायबिणी सायबिणी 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 ही धैर्य किते सांगता ती तुस्त तुझी गायता हो पर्वत कोणा रावता तुका भुल्ला काय दिसता पाप्या उजो गप पेटा पाप्या उजो गप पेटा कोणी लायला भोवतणी हांवें न्हय गे सायबिणी सायबिणी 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 ना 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 उदय बाब तटस्थपणान जेन्ना तुम्ही तुमच्या लेखनाकडे पळयतात तेन्ना लेखक म्हणून तुम्ही समाधानी आसात? थोडोसो आसा, चडसो ना. थोडोसो आसा कित्याक आयुश्यांत खूब वेळान सुरवात केल्ली पयलीं तरुणपणांत सुरवात केल्ली, पूण मदले ह्या आंदोलनाक, ओपिनियन पोल ह्या सगळ्या बोवाळाक लागून तें बंद पडलें. आनी मागीर थोडेशें हालीं हांव बरोवंक पावलो, इतलेंच समाधान. पूण समाधानी ना ह्या दृश्टीन की जितलें म्हाका बरोवंक जाय आशिल्लें किंवा बरयन दिसतालें तें बरोवपा खातीर वेळ आनी वातावरण मेळ्ळेंच ना. म्हणजे मेळ तातूंत जितलें जमलें तितलें हांवें बरयलें आनी अजून बरयता. ह्यो 2 कादंबऱ्यो ज्यो हांवें हालीं बरयल्यात त्यो दोनूय वयाच्या 19 उपरांत. थंय मातशें चुकलो म्हणजे कितें जालें, 70 आमी ठरयलें की प्रॅक्टीस बंद करची. म्हणजे वेवसाय आड आयलो हें एक कारण. आदोगासी म्हणटा ती 24 वरांचो विशय
फक्त कोर्टांत न्ही, तूं घरा कडेन येवन अभ्यास करचो पडटा. फाल्यां आर्ग्युमेंट करपाचो आसत जाल्यार रातभर तोच विशय तकलेंत उरता, म्हणटकच तो साहित्याक तें उपयोग ना. म्हणटकच 70 करतलो म्हूण ठरयलें तें घडलें ना, कारण कांय केशी उरल्यो. मागीर हांवें ठरयलें हांवें 75 वर्सां पूर्ण जातकच बंद करतलो आनी बरोवंक लागतलो, कित्याक 1-2 विशय तकलेंत आशिल्ले. दिस्त 75 हांव सुरवात करता म्हळ्यार युनिवर्सिटी कडल्यान एक आमंत्रण आयलें की कोंकणी विभाग आमचो अडचणींत आसा, तेन्ना थंय येवन शिकय म्हणून 2 विशय. म्हणटकच थंय वचून शिकोवन दनपार मागीर घरा कडेन येता म्हणसर म्हाका आनीक शक्ती उरना नाशिल्ली बरोवपाक. ताका लागून ती 4 वर्सां थंय गेली. आनी मागीर ज्या दिसा मोदी सरकारान लॉकडावन लागू केला त्या दिसा हांवें बरोवपाक सुरवात केल्या, कारण भायर सरपूय ना आनी कोण येनाशिल्लो घरा कडेन. ताका लागून म्हाका वेळ मेळ्ळो आनी 3 म्हयन्यां भितर हांवें ती बरोवन सोंपयली. व्हडलें घर, कळ्ळें न्ही. म्हणटकच कितें जाता, खूब फाटी तुका इच्छा आसता हें करचें तें करचें तें करचें तें करचें, पूण तूं अशे रितीन परिस्थितींत घुस्पता की सगळें करूंक पावना. तुका वेंचून काडचें पडटा कितें गरजेचें, कितें चड म्हत्वाचें आयचे परिस्थितींत. म्हजी कादंबरी म्हत्वाची काय गोंय राखप म्हत्वाचें, म्हजें लेखन म्हत्वाचें काय राजभास आंदोलन म्हत्वाचें, हें ठरोवचें पडटा. आनी त्या प्रमाणे घडत गेलां आनी ताका लागून ह्या साहित्याच्या संबंदान अशें घडलां. गतार्या तडबेगी मार्या, आगा गतार्या तडबेगी मार्या. पलतडची दिसतात शेतां रिबिरावा रिबिरावर, वल्लय गतार्या बेगी बेगी पावया. वल्लय गतार्या बेगी बेगी पावया. पैशिल्ली कानार गीता रिबिरावा रिबिरावा, आगा गतारिया तडबेगी मारिया. आगा गतारिया तडबेगी मारिया. कालची चितना उलतली कोंब्या सदा. खोटेर मोगाचो दोगा उबेचो सोंपतलो तळ्या बांदार. रातीची सपना कालची चितना उलतली कोंब्या सदा. खोटेर मोगाचो दोगा उबेचो सोंपतलो तळ्या बांदार. 5व्या शेतांतल्या तांबड्या कापडाचे, 5व्या शेतांतल्या तांबड्या कापडाचे. सूर्याची भांगरा बोता रिबिराबा रिबिराबा. वल्लय गतार्या बेगी बेगी पावया. वल्लय गतार्या बेगी बेगी पावया.
वर्सांतली रोजां सांजेची दिवजां लायतली वाटेक दोळे तळयात साळकाचे तळयात मोगाचे रावतले फुलूक कळे वर्सांतली रोजां सांजेची दिवजां लायतली वाटेक दोळे तळयात साळकाचे तळयात मोगाचे रावतले फुलूक कळे वाऱ्याच्या ल्हारात मल्ल्याच्या ठेक्यार वाऱ्याच्या ल्हारात मल्ल्याच्या ठेक्यार मन पिशे भुलून बसता रिविरावा वल्लय गातार्या बेगी बेगी पावया वल्लय गातार्या बेगी बेगी पावया. साधारण 1978-19 ह्या वर्सांनी आमची भुरगीं शाळेंत वचपाची वयाची जाली आनीक आमचे मुखार एक प्रस्न उबो रावलो की ह्या भुरग्यांक कोंकणी माध्यमांतल्यान शिक्षण दिवंक जाय पूण शाळा ना. एक शाळा गोंयची मुक्ती उपरांत सुरू जाल्ली अशाच खाजगी प्रयत्नान पूण ती बंद पडिल्ली. म्हणटकच कितें करया हो विचार आमचो चलतालो. अशे वेळार कळ्ळें की मठग्रामस्थ हिंदू सभेची एक KG कोमात चलता आनी ती ते बंद करूंक सोदतात. अशे वेळार चंद्रकांत बाब केणी आनीक नारायण बाब मावजो ह्या दोगांचोय संबंद मठग्रामस्थ हिंदू सभे कडेन आशिल्लो. म्हणटच तांकां विनंती केली की सभेक विचारून जर ते आमकां दिता जाय चलोवपाक ती शाळा तर आमी घेवया. हांव तेन्ना कोंकणी भाशा मंडळाचो अध्यक्ष आनीक त्या प्रमाणे तांणी उलोवणी केली आनीक सभेनूय मान्यताय दिली की तुमी थंयच चलयात त्याच जाग्यार भाडें बिडें कांय नाका आनीक तुमचे जेन्ना स्वताचो जागो तुमकां मेळटलो तेन्ना मागीर सोडात. त्या प्रमाणे आमी विद्याभवन KG शाळा ह्या नांवान शाळा सुरू केली. ताजे पयलीं मठग्रामस्थ हिंदू सभे कडेन एक कबलात केली बरोवन लेखी कबलात केली आनीक तांकांय आश्वासन दिलें की ह्या बाबतींत आमी जबाबदारीन वागतले म्हणपाचें. आनीक थंय सुरवातीक KG सुरू केली. आतां KG जातकच मागीर मुळावी शाळा जाय. मागीर मुळावी शाळा थंयच तशीच चालू केली आनी KG आनी मुळावी शाळा अशी ती चल्ली. आतां मुळावी शाळा करून थांबची असो विचार तेन्ना नाशिल्लो. विचार आशिल्लो तो असो की ही भुरगीं मागीर दुसऱ्या हायस्कुलांनी वतात आनीक थंय ती बरी शिकून नांव काडटात किंवा बरो नंबर घेतात बोर्डाचे परिक्षेत. पूण श्रय आमकां मेळना, श्रय त्या हायस्कुलाक मेळटा. त्या खातीर आमी आमचें हायस्कूल काडचें आनी त्या हायस्कुलाचो जो प्रॉडक्ट आसा त्या प्रॉडक्टांतल्यान मुळाव्या शिक्षणाचो वायट न्हय तर बरो परिणाम कसो जाता हें सर्वसामान्य लोकांक दाखोवन दिवचें, हें पालकांक प्रत्यक्ष दाखोवन दिवचें असो विचार आशिल्लो. मागीर कांय वर्सांनी हायस्कूल जें मुळाक येवजिल्लें तें सुरू जालें. आज ते रवींद्र केळेकार विद्या मंदिर ह्या नांवान चलता. आनीक एक बरें घडलां की ज्यो वेगळ्यो वेगळ्यो एक्टिविटीज विद्यार्थ्यांनी करच्यो अशी अपेक्षा आसता तांच्या व्यक्तिमत्वाचे उदरगती खातीर त्यो ह्या शाळेंत खूब बऱ्यो जातात आनी ह्या कितलेशा स्पर्धांनी ही शाळा बरें नांव जोडटा. शाळेचो निकालूय कांय वर्सां 100% आयला. उदय बाब, तुम्ही आमची शाळा खूप वर्सां पयलीं सुरू केल्ली. उदय बाब, तुम्ही सुरू केल्ल्या शाळेत आमी आज शिकतात. उदय बाब, तुमकां चड आनी चड देव बरें करूं. माळ गे बाई, नाच गे बाई,
जांभळा पिकीचा खुंटाये बस के बाई थोल के बाई कळ्या कळ्या फुला फुला तुझेच पिशे लागला बाई तू बांध घुंगरा यो यो साडो रे यो पोसू तुझे गे यो साडो रे यो पोसू तुझे गे यो पावसान तुला गे रावला तुका गे पावसान तुला गे रावला तुका गे हे तुझे तुझे मजे अपलिपा अपलिपा सालिपा कांतो गोडो जिंदर तलवागा सोदी तुझे मजे अपलिपा अपलिपा सालिपा तुझे मजे अपलिपा ओ हो अपलिपा सालिपा कांतो गोडो जिंदर पाय जरी बांधून घालले तर सळती मेकळी मला धरतरी आमची सृष्टाय आमची पाचवी चालणार पोटी म्हणा हात पाय जरी बांधून घाले तर सळती मेकळी
मनाच्या उल्हासाचे माटो आता सदे सदे वेगळ्या मनाच्या उल्हासाचे माटो आता सदे सदे त्या बेताची याद जागोपाक ढोल ताशे बडे बडे ढोल ताशे बडे बडे ढोल ताशे बडे बडे हजार दैता जोडून आयले उत्सव आता बने बने त्या दैताची याद जागोपाक ढोल ताशे बडे बडे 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 उदय बाब कोंकणी चळवळी विंगड विंगड आंगांनी तांणी भोव मोलादीक योगदान दिलें आनी कोंकणींतल्या सगळ्या जैतांचे जे साक्षीदार जाले ते आमचे उदय बाब, आमचे मानदंड, आमचो अभिमान, आमची प्रेरणा, फालचो आदर्श. हांव मागता कोंकणी भाशा मंडळाचे अध्यक्ष अन्वेशाबाई सिंग हांचे कडेन तांणी भोवमानान उदय बाब भेंब्रे, तेच प्रमाणे किशोरीताई, शाळा वेवस्थापन समितीचे प्रशांत बाब, चेतन बाब आचार्य, अनुप बाब मडकयकार, दत्ता बाब नाईक, तेच प्रमाणे रत्नमालाबाई दिवकार, मंगलदास भट, हे सगळ्यांक घेवन आनी मानेस्तांक घेवन माचेर येवचें. आमचे मदीं सदानंद बाब काणेकार आसात, ज्यांनी स्वता जन्मत कौलान खूब मोठे वावर केल्लो आसा, तांणी माचेर येवचें. हो खीण आनंदाचो, हो खीण सन्मानाचो. उदय बाबान वयर दसकां गोंयकारपणाच्या चळवळींत, कोंकणीच्या चळवळींत जें योगदान दिलें, निस्वार्थी योगदान, त्या योगदानाचो हो भोवमान. उदय बाब आमचे आदर्श, सेल्फलेस कशें जगूं येता ताची प्रेरणा. हो भोवमान आमचो तुमचो सगळ्यांचो, कोंकणी मायेचो, गोंयकारपणाचो. मागता सगळ्या कडेन ताळयांनी उदय बाबाक ह्या व्यासपीठाचेर येवकार दिवया. उदय बाब, उदय बाब म्हणल्यार आमची प्रेरणा, उदय बाब स्वाभिमान, उदय बाब अभिमान. वृद्धी ऐसाची जोडी कशी पेवया तळ्यात, सपना जिणेची चोया मळबा दोळ्यात. ऐसाची जोडी कशी पेवया तळ्यात, सपना जिणेची चोया मळबा दोळ्यात. जीविताची री माणसुकेचे गीत गाऊन जागोया संसार पात्या पारार. चान्याचे राती ललललला ललललला हा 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 आता घालून गाऊया गाऊया गुटाच्या मधुर तालात, गुटाच्या मधुर तालात, गुटाच्या मधुर तालात. मनाच्या उल्हासाचे माटवाता सजे सजे. हो मेकळे मनाच्या उल्हासाचे माटवाता सजे सजे. त्या जैताची याद जागोपाक ढोल ताशे बडे बडे. हो त्या जैताची याद जागोपाक ढोल ताशे बडे बडे. ताळ्यो 1 2 1 2 3.
हजार दैता जोडून आले उत्सवात मने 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 हजार दैता जोडून आले उत्सवात मने मने त्या दैताची याद जागो बघ ढोल ताशे बडे बडे ढोल ताशे बडे बडे ढोल ताशे बडे बडे हजार दैता जोडून आले उत्सवात मने मने हजार दैता जोडून आले उत्सवात मने मने त्या दैताची याद जागो बघ ढोल ताशे बडे बडे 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 त्या दैताची याद जागो बघ ढोल ताशे बडे बडे सुन पे त्या दैताची याद जागो बघ ढोल ताशे बड़े बड़े अरे ढोल ताशे बड़े बड़े ढोल ताशे बड़े बड़े ढिंग ताक दिरिगिड ढिंग ताक दिरिगिड ढिंग ताक धा धा धा